देण्यान बोल्या होवी सभेचे सांदे साल्या होवी जाऊच्या तुझे लागी सल्या सांगाता सगळ्या बापा तुझे समोर आठवून शागुका दावणाव नमसो चिणी मगर भावा भयणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या देवस्तुतेक मोगाचो स्वागत मागता. साध्य कळासो 21वो आयतार आचरण करच्या वखता एका मनाची एका काळजाची जावन निमिसाचें बलिदान भेटोवया. एकामेका खातीर आमी मागया. माध्यम मुखांतर हे मिसाचें बलिदान भेटयतात त्या सर भाव भयणी खातीर आमी मागया. जे कोणा मागतान बसिलां सुगडास करून तांच्या बसून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. हे संदर्भार अर्गसान मिस भेटयतात जॉर्डन फर्नांडीस रुजाई वडो. जल्मा दिसाक अर्गसान मिस भेटयतात जॉयसन कोरेया सुमसों वडो, लुईस फर्नांडीस मिलरमाई वडो, क्रिस्टिन डिसोजा रुजाई वडो. तांकां समेस्तांक बागी संतोष बरी जल्मा दीस मागता आसतना तांचे हृदय बसोवता आमी मागया. तशेंच 20 वर्सांचो लग्नाचो दीस आचर करच्या वखता देवाक अर्गासान मिस भेटयतात रॉकी आनी रिटा कुटिनो फातिमा वडो. तांचे हृदय बसोवती विशेष करून ह्या संदर्भार मागया. जल्मा दीस आचरण करता फेल्सी विना डिसोजा अर्गासान मिस भेटयता पेरमानोरू. तिच्या हृदयां बसोत ते सांग बसोत आमी मागया. अर्गासान मिस भेटयता ग्रेसिन मस्करेनस मुंतिमा वडो. तांचे हृदय बसोत आमी विशेष करून ह्या संदर्भार मागया. तशेंच देवादीन वालेरियन मोंतेरो तांच्या आत्मा मिसिता रोजी मोंतेरो मुंबय तांचे देसांवा खातीर मागया. आमा समेस्तां खातीर मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्यानो हे एवकरिस्ताचे बलिदान भेटोवंक एक कुटाम जावन आमी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां कश्टा विणे जिवीत ना म्हणलो संदेश दिता. जेजू आपल्या जिविता वेळार कश्ट अपमान आनी पंथा आव्हाना विशीं उलयलो मात्र न्हय, हें सगळें स्विकार करूंक तयार जालो. कश्ट आनी कुरीस आमच्या क्रिस्ती जिविताचो वांटो जावन स्विकार करूंक आनी ह्या मारिफात जिवितांत जैत जोडूंक गरजची कृपा आनी ससाई ह्या पवित्र एवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार मागया. अशीर दरवटो जावन आसा कश्टांचो. अशीर वाट कश्टांची आनी ह्या कश्टांच्या वाटेन समकलेले हर एकले ते सुफळ जातात. संवसारी जिवितांत मात्र न्ही, सर्गींच्या राजांती ते जैत तेवून जातात म्हणल्यार सत देवाचें उतर आमकां दिता. ह्या उतराकाल जिवंक देवाचो आदार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. एकडी बरो आमी दोळे धांपया. आमी केल्ल्या पातकाची दूख धरया. नितळ काळ समानांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. मोगाळा जेजू हे संवसारी जिवितांत तुजी खुशी करच्याक अशी दर वटेनच्यान समकोवंक तूं आमकां आपोवणें दिताय. कश्ट अनवरां आमकां नाका जाल्लीं आसात, तातूंत आमी पळपळ गेल्लीं आसा. सुशेगाचें जिवीत जिवन सर्गेचे राजाची विसर पडलेली आसा. ह्या मुखांतर तुका दूख दिल्लें आसा. सोम्या पश्चातापून मुखसाणें मागून म्हणटा.
दया दाखय सर्वेस्परा आमचे तुझी काकूळ दाखय दया दाखय सर्वेस्परा आमचे तुझी काकूळ दाखय कष्टांचे जिवीत सोम्या जैताक आदार कष्ट काडूंक थोडे पटी पाटी सरल्या वावंट करूंक थोडे पटी नरगल्या ह्या मुखांतर तुका दूख दिलें आसा सोम्या पश्चातापूर मोक्षणे मगोन म्हणटा दया दाखय सर्वेस्परा आमचे तुझी काकूळ दाखय दया दाखय सर्वेस्परा आमचे तुझी काकूळ दाखय कष्ट वावंटीचें जिवीत सोम्या म्हजे घर आनी घराणें म्हजी समाज मात्र न्ही अख्खो संवसार प्रगतीच्या पावंडाक पावूंक शकता पयल्याक बरें करूंक शकता असलें जिवीत जिवंक फाटीं सरिल्ल्या खातीर पश्चाताप हांव सोम्या भुक्षणे मगोन म्हणटा दया दाखय सर्वेस्परा आमचे तुझी काकूळ दाखय दया दाखय सर्वेस्परा आमचेर तुझी काकूळ दाखय तकली बघून देवाची काकूळत आमी जोडून घेवया सर्व पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक आमेन महिमा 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 देवा उंचर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सुमिय जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मारून घे पित्या पवित्रत्म्या सांगती देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू भूमी एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर प्रार्थुया एक रिपोर्ट थोडे आमची आमच्या गरजां खातीर ते सवां खातीर इरेद्यां खातीर आमी मागया देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा दवरूंक बळेपणान आमकां फोव कर आनी ह्या अदेत संवसारान सर्गेच्या सदां बाळगलेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता
ससनाच्या ससना. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हांव तांचीं कृत्यां आनी तांचीं चिन्नां जाणा, आनी सर्व बसांच्या राष्ट्रांक एकठांय करूंक हांव येता. तीं येतलीं आनी म्हजी महिमा देखतलीं. हांव तांकां एक कुणा दितलो आनी तांचे मदें जिवंत उरल्यान तांतल्या थोड्यांक तार्शीस, फूट, लूद, मेशक, तुबल आनी जावान ह्या राष्ट्रांनी आनी म्हजे विशीं केदींच आयकोंक ना आनी म्हजें वैभव पळोवंक ना त्या द्वीपांनी धाडटलो. ती म्हजी महिमा राष्ट्रांक परगट करतलीं. जशें इस्रायल परजा नितळ आयदनांनी घालून अन्य बली सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हाडटा म्हणटा सर्वेस्पोर, तशें ती सगळ्या राष्ट्रांतली तुमच्या भावा भयणींक घोड्यांचेर, रथांचेर, फालक्यांचेर, कसरांचेर आनी खऱ्यांचेर बसोवन जेरुजलेमांत आसलेल्या म्हज्या पवित्र दोंगरार हाडटलीं. तांचे मदल्या थोड्यांक हांव याजक आनी लेवीत जावच्याक विंचतलो. देवाचें उतर. देवाचें बुडकार. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सर्वेस्पोराक वाकणा सर लोकांनो, ताका नावाडा सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. बळवंता समोग आमचे थंय, ससनाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, आपलो पूत कशें देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनेचीं उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सर्वेस्पोर तुका तीद दितना ताका चीत दिवन सुका नाका. तो तुका बेश्टयतना तुजें दैर सांडिनाका. कित्याक जंचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता, आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. कश्ट तुमच्या तरणाटपणाचो वांटो म्हणयेत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरींच लेखता. आपल्या बापायचे मार खायनासतना समावाटेक आयिल्लो पूत कोण? शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखां कारण जात शिवाय संतोशाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेज जाल्ल्यांक ती समाधानाची आनी नितीची फळां बरी जिवीत जोड दिता. ह्या पासत पुरो जावन गळटात ते तुमचे हात उबारून धरा आनी कामतात ते तुमचे पांय तीर सांबाळा. तुमी समकतात ती वाट नीट करा. अशें तुमचो मोडकेर पांय हाड पडना जावं. बगार ते साप गूण जावं. देवाचें उतर. देवाची वडकार. Alleluia, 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 Alleluia. अंश वाट
अंश सत आणि अंश जिवीत म्हणटा सोमी म्हजे मारिफात गेल्याशिवाय कोणाचनी बापाशी वसूंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्था. महिमा तुका सोम्या. जेजू शहरांनी हळ्यांनी शिकयत जेरुजलेमाची वाट धरून गेलो. तवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें. सोम्या बाचेव जातली ती तोडीन सुमो. जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा, कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. एक फावटी गोरसो दोनी उठोन दारां केळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावन बोडोवंक सुरू करतल्यात आनी सोम्या आमकां दार उक्तें कर म्हणून म्हणटल्यात. पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो, तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेणा. तेदवां तुमी म्हणटल्यात, आमी तुजेच मुखार खावन पिवन आसल्यां आनी आमच्या बिदींनी तुवेंच शिकयलां. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नेणा. खोटेपण आदारतल्यानो चला तुमी समेस्त म्हजे सरसली. अब्राम, इजाक, जाकोब आनी हेर सर्व प्रवादी देवाच्या राज्यांत आसलेले आनी तुमकां भायर घाल्लीं पळयतच तुमी थंय रुदान करतल्यात आनी दांत किर्लितल्यात. तरी खुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणां बसतलो. आनी आतां जीं कोण निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं. देवाचें उतर. वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, हेचे सुवातेंत जेजून सांगलेलें एक उतर, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरा. अशीर दरवटो, अशीर वाट. काही थोड्या वर्सां फाटीं गेल्या हांव जाल्यार आमचीं रावचीं घरां मस्त अशीर आसलीं. कलवांचीं, नळ्यांचीं, धाकटुलीं घरां, अशीर घरां. ताजीं बागलांय अशीर, ल्हानशीं बागलां. मागण्याच्या कुडाक म्हणजे आलतारीच्या कुडाक वचोचें जाल्यार धाकटें बागील, ताका व्हडली सांकळ आनी बागोवन भितर वचोचें आसलें. निट्ट गेल्यार तकली आपटताली. अशीर. रांदचे कुडी अशीर आसलें, तातूंत 2-3 रान्न्यो आसताल्यो फातरांच्यो, लांकडान दवरच्यो. बागोवन बसून उजो करी जाय. बांयचें उदक पयस तावन लाट्यान न्हुवून हाडी जाय. तळ्यांतलें उदक हांडयेर ह्या कांदार हाडी जाय. न्हंयच्या वा व्हाळाच्या उदकांत उस्तो धुय जाय. थंय बागोवन धरणीर बसून वा बागोवन कोरंग्यांत उदक शिंपी जाय माडयांक. ही पुरा अशीर कामां, अशीर वाटो, अशीर जिवीत आसलें. करंट नातुल्लो, चिमणेंच्यो उजवाड, लेंप्यावाचो उजवाड, कांय थोड्यांचेर गॅस लायटीचो उजवाड पेटतालो आनी त्या अर्द्या अर्द्या दिसतल्या त्या अंधकारांत भुरगीं शिकतालीं. आमी कामां करतल्या, जेवतल्या, रावतल्या. आमी इसलच्यो वाटोय बारीकश्यो आसल्यो. गाद्या मेरेनी इगर्जे घेवंक आसलें. गाद्या मेरेनी शेजारच्या घरा वचोंक आसलें. गाद्या मेरेनी रोसा कार्यांक वचोंक आसलें. गाद्या मेरेनी काजारांक वचोंक आसलें. काजारां फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार बसोवंक समाकट आतांची बरीं प्लास्टिकाचीं चेरां केदेलां नातलीं. कांय शेजारचे बांक काडल्या त्या बांकार बसोवचें आसलें.
नाजाल्यार माडयेची फोडां घालताले त्या माडयेच्या फोडार बग्गून बसोवचें आसलें तवळच्यो सगळ्यांच्यो गांठी सगळ्यांक बग्गताल्यो जेवणाक माडयेच्या फोडार पंक्तीर बसतना शिरेतीर जेवंक सगळ्यांक जातालें प्रायवंतां भुरगीं आनी तरणाटी म्हणनान सगळ्यांक जातालें कित्याक म्हळ्यार सक्कड मनीस बसून बागोवन उबे रावन अशें सक्कड वाटेन तें काम कर जाणा आसलो गाद्यांत नेज काडटना जावं दी नेज लायतना जावं दी बातलूतना जावं दी सकाळीं 8-8:30 बागोवंक सुरू केल्लीं बायल मनशां मागीर दनपारां जेवणाक कांय उबे रावतालीं मागीर दनपारा उपरांत बागोवन बात लुवंक लावंक वा नेस काडूंक सुरू करता जाल्यार सांजेर 5-5:30 वरां म्हळ्यांत बागोवन आसतालीं कोसतले तशेंच बागोवन पडकाय धरून कोसताले बागोवन मेर काडटाले बागोवन मेर दवरताले अशें सगळ्यांचे पेंगटां पाटेचे कणे नीट आसले हरशीर वाटेंतल्यान चलोवन वताना जागृतकायेन मेटां काडटालें हांव बारीक मेर यांतल्यान चलता आसतना आमी पांय पळोवन वाट पळोवन चलताले हांव निसर्न गाद्यान पडना अशें उस्तर मेळना अशें सांबाळटलें हांव मात्रणी थोडी जायतीं पांपाळीं उतरोंक आसतालीं कांय थोडी माडयेचीं पांपाळीं न्ही कांय थोडी इंदाचीं पांपाळीं कांय थोडी रुखाचीं ताका एक धरचें कितें म्हणटाले ताका एक धरचें कैसळ म्हणटाले आतां धरचें एक कैसळ म्हणटाले तें आसतालें थोडे पुटी ती पांपाळीं कुंभ जाल्लीं आसलीं आनी वळांत पडल्लीं आसात कणयेंत पडल्लीं आसात असली परिगत गेटी नातुल्ल्यो आंकोडे आसले आंकोडे वता आंकोडे उतर वचोचे ताकोडे वचोचे जाल्यार आंकोडे उतर थोडे आडंबे आसले आडंबे गेटी नातुल्ले आडंबे व्हडले आडंबे आंकोडे उतरन वचोचें आसलें कश्टांचें जिवीत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जायत्यांक प्रगतीच्या पावंडाक पावोवंक सकलां कश्टांची वाट आमी समकल्ल्या आमचे मलगडे समकल्ल्यान देखून ताची भुरगीं बाळां आज ते कश्ट वावटीचो फळ काडून आसात आधुनीक काळाक आमी तुलन केल्या जाल्यार अशीर दारवटो म्हणल्यानच गोत्तू ना आमचीं घरां कितें म्हळ्यार व्हडलीं घरां त्या घरांत 2 जाणां 3 जाणां न्ही दोगांक कुडांत एकलो न्हिदल्यार कुडां खाली उरता तितलीं जाणां आसात तितलीं कुडां आसात तितलें व्हड घर न्ही व्हड वयर सगळे घर बांदतात न्ही वयर सगळे घर आसा पूण वयर सोडोवंक गांठी दूख न्ही गांठी वयर सोडोवंक जायना वयर नितळ करूंक जायना बांदूंक गेल्यान पूण वयर गोयरोम भरला वयर धूळ भरल्या सोडोवंक जायना असली परिगत आमच्या कुडांची बागलां व्हड न्ही बागोवन कोण येताय कुडा भितर ना निट्ट येता अस्तिक वशीत भितर तेदी व्हडलीं कुडां तेदी व्हडलीं बागलां आमची मांडो आपटता म्हूण कांय भिरांत ना न्ही पांय वाटो खंय आसात पांय वाटो नांतना पयलीं आदल्या काळार गुड्या दोंगरांनी पांय वाटो उतर नसोचे पाळांच्या इड्यांत न्ही फातराच्या इड्यांत वरीक बोल्याच्या इड्यांत हेणे सुणेरे कांटी हेणे लजे कांटी न्ही हेणे कंटेराची कांटी पुरा सिरकताल्यो आंगाक येताना उस्तुराक सिरकताल्यो पांयांक वणो नातुल्ल्यो पांयांक तोपताले कांटे फातर तोपताले असलें जिवीत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो अशी दारवट्यांतलें जिवीत सगळ्यांक लिसांव दिवंक शकलां जिवितांत कश्ट आसात देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आदल्या काळाचे मनीस कश्टी तांच्या भुरग्यांक कश्ट शिकयल्ले आसात आनी कश्टान वाडलेलीं बरें करून जिवीत सारून आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आधुनीक काळार तुलन केलें जाल्यार असले कश्ट दिसून येनात न्ही भुरग्यांक आजकाल न्ही कोरंगे कितें म्हळ्यार गोत्तू ना लाटो कितें म्हळ्यार गोत्तू ना बांय कितें म्हळ्यार गोत्तू ना कोळसो कितें म्हळ्यार गोत्तू ना न्ही बागोवन रांदचें कितें म्हळ्यार गोत्तू ना रांदणी म्हळ्यार गोत्तू ना असली परिगत असली पिंतुरांनी दाखोवची परिगत आयल्या न्ही आडंबे आंकोडे भुरग्यांक गोत्त आसात की पांपाळींक गोत्त आसात की गोत्तू ना पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आधुनीक काळार सगळ्यांक बदलला काळ बदलला सगळी फेसिलिटी आयल्या कोणाक कश्ट म्हणलें नाकात भुरग्यांक परिक्षा नासतना पास जायचे परिक्षा नासतना पास जायचे शिकनासतना कश्ट काडनासतना बरें फलितांश जोडयचे तसलें जिवीत कांटे नातलेली मासली जायचे आडां नातलेले मास जायचे बोनलेस
न्ही बोनलेस अशें जायचें फातर नासलेलें शीत जायचें पयलें शीत जेवताना कार्क सापतलें फातर गाबाक दांत कुटके जाल्ले आसात म्हळ्यार घरच्या जेलांत भातू कोट्टाले घरच्या मिलांत तांदूळ करताले कार्क जाताले आतां स्टोनलेस न्ही बोनलेस म्हणून पुरो आसा म्हणजे मोगाचे भाव भयणीनो शॉपाक गेल्यार आमकां बरीं बरीं शॉपान जायचें लाडपट शॉपाक वचना हॉटलांक गेल्यार बरीं बरीं न्ही असो मॉलां वचोजे मॉलान मेटां सोडोंक कोणाक जाय गे मेटां सोडोंक नाका आमकां एक्सेलेटर जायचे उबो रावले डे गुंय वरीचे वयर लिफ्टान जायचें अशें म्हणजे मोगाचे भाव भयणीनो अशीर दारवटो गेला रुंद दारवट्यान आमी समकून आसा रुंद हांव आनी तुमी सकडा रुंद दारवट्यान समकून आसा पांय वाट कोणाक जायचें सोलोंक लग्गी आसल्यार घर घर्र करनेचें लग्गी आसल्यार घर्र कार जायचें न्ही थोडे पटी ते चालू जायना जाल्यार गुटान 3 पटी गरजे वचून फाटी येवया तितलो वेळ पाड केल्यार स्कुटर जायचें बायक जायची कार जायची सोलोंक कोणाक सांगता कोण ना कितें देखून पळया आज बागवून उस्तूर दुयनात बागवून रांदिनात न्ही पळय कुडीच्यो गरजो बागवून बसून करता ते पयलें पुरा गुड्यार तेंच करी जालें आतां कांय ना आतां ते देखून कोणाची पेंकटां बागनात कोणाची पाट बागना कोणाची सगळ्यांक घेता पायाच्यो गांठी दुखी आज कोणी म्हणे रोसा कापून तुका पोट घालून सिरेतेर जेव म्हळ्यार कोणें रोस केला पळय कोणें ताणें ती जेवचे घरच्यांनी सोडल्यार कोणी येवची ना म्हण कोणाक जायना बसूंक कोणाक जायना तसली परिगत कित्याक आमी अशीर दारवटो सांडला अशीर वाट सांडल्या रुंद वाट धरल्या आनी ह्या रुंद वाटेन समकतना ह्या रुंद वाटेच्या प्रभावाक आमी वळख जाल्या आनी ताका आमी सई म्हळां देखून आमकां केन्चें इजी आसा न्ही केन्चें इजी आसा पंप बटन दमल्यार पंप चालू जाता न्ही टॅप गुंडयल्यार कितें जाता उदक येता आतां टॅप गुंडयचें म्हणना टॅपा मुखार रावल्यार अशें जाल्यार बुसता येता उदक न्ही सेन्सर पुरा सेन्सर सुद्दां जाला देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया असली परिगत आसतना अशीर दारवट्याचो अनुभव विसरला आमी अशीर दारवट्याचें म्हत्व विसरल्या अशीर दारवट्याचे परिणामी आमी विसरल्या परिणाम आतां सगळें रुंद सगळें आरामदायक वैभवीत सगळें सुशेग मेळचें आसलें जिवीत हें कितें जाता सुशेग मेळचें आसलें आरामदायक जिवीत कितें जाता गे म्हळ्यार आमी खंय वचो उद्देश तो विसरता खंय वचो उद्देश तो विसरता पयलें बारीक मारोग आसतना ड्रायव्हिंग करतलो मनीस झगरूत येतालो न्ही मुखार बस येता कोण ना कार येता झगरूत न्ही फास्ट वचनातलो आतां कितले रुंद जाल्यात मारोग पूण तितले रुंद जाल्यारय पावनात तेय बारीक म्हणटात ते अशीर येता म्हणटात आनी तांकां डिवायडरय दिसना तांकां फ्लायओवरय दिसना डाबल लापटितात उतना पळय म्हज्या मोगाचे परिगत अशी कित्याक म्हळ्यार आमी रुंद वाटेक म्हळ्यार आरामदायक जिविताक ह्या संवसारीच्या प्रगतेच्या सगळ्या वैभवीत जिविताक आमी होंदोन आसा आनी ताच्या बगर आमी जिवंक शकना देखून आमी वेची वाट विसरल्या देखून आयच्या सुवातेन जेजू भोव आपूण म्हणटा पळया कितें म्हणटा तो अशी दारवट्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना पळया तांच्यान जावचें ना कित्याक म्हळ्यार वेची वाट विसरल्यांत कित्याक म्हळ्यार अशी दारवट्यान समकत आसतना एने कांटे कुटे तोपता आसतना अशें जिवीत समकत आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कितें जाता की म्हळ्यार म्हजो एक उद्देश आसा हांवें तें जोडूंक आसा हांवें थंय पावोवंक आसा कश्ट जाल्यार व्हडणी वावट जाल्यार व्हडणी पावोवंक आसा पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आदलें जिवीत जावं पुरो ह्या जगाचें जिवीत जावं पुरो खासदारी जोड्यांचें जिवीत न्ही गे एका कुटुंबाक जिविताक हे व्हंकल भायर सरता आपलें कुळार सांडून कुळारा आवयचें गुस्तार गट्ट फेस्तां मारनासली धूव पळया काजर सैरीक जाल्या उपरांत काजर करून दिता आसतना ओपसून दिता आसतना न्ही गे मस्तू रडटाली मस्तू रडटाली आनी ओपसून दिल्या उपरांत आवय पळय सांगताली आनी मुखार कुळारा येनाका पुता आमचे मर्यादेचें सवाल कश्ट आसूं दी वावंट आसूं दी थंयत राव थंयत तुजें घर मेल्यार तुवें थंयत मरोचें अशें सांगताली आवय बापूय आनी तें चेडूं येतालें आवयच्या बापायच्या उतराक काल जावन कायली दोत दिवंक आसली ती पुरा दोत दिवन चेडूं येतालें त्या घरांत आनी ते घरची परिस्थिती बरी आसल्यार सर्ग बरी ना जाल्यार एमकोंड म्हज्या मोगाच्या बाबण एमकोंड आनी त्या एमकोणांत जी येतालीं
त्या कश्टांत जियेतालीं पळया अशी दरवट्याक भितर सरतालीं अशी दरवट्याक धर्मिकाचें जिवीत तशेंच ह्या जगाचें जिवीत तशेंच आदल्या काळ आतां मस्त बदलावण जाल्या आतां आरामदायक जिवीत जालां सगळ्यांचें देखून म्हणटा आसतना आमचो उद्देश कितें पयलें अशी दरवट्यांतल्यान काजरी जिविता भितर सरतना कळीत आसलें आमी बरें बगेवन कुटाम बांदूंक काडूंक आसा कश्ट काडूंक आसा बरो आवय जायचे बरी बापय जाय बरो बापय जायचे बरी आवय जायचे भुरग्यांक बरें पळयचें एक बरें कुटुंब बांदून हाडिचें कश्ट आसूं दी वावंट आसूं दी मार आसूं दी झगडे आसूं कितें आसूं दी ह्या कुटुंबान जियेचें म्हणली एक आशा आसली देखून अशें वाटेन समकतालीं कश्ट वावंट कांटे कुंटे दूख सगळें गुड्डोन चलतालीं कित्याक म्हळ्यार उद्देश क्लियर आसलो ध्येय करेक्ट आसलो आनी तांणी वेची वाट ती सारकी जाणा आसली आधुनीक काळांत तशें न्ही आधुनीक काळार तशें न्ही एडजस्टमेंट जाय जाल्यार रावचें ना जाल्यार फाटी येवचें कळ्ळें गी उद्देश क्लियर ना कश्ट नाकात वावंट नाका एडजस्टमेंट ना अशी दरवटो नाका असली परिगत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी जेजू आज म्हणटा थंयसरल्यांक सर्गीचें राज्य बिलकुल फावो जायना कित्याक म्हळ्यार त्या संवसारीक कुशलकाय मोदें विशाल दरवटांतल्यान विशाल रस्त्यांतल्यान बारीक कुशल बरी जावन एन्जॉय करून ती समकून आसात निजायकी वेची वाट ती चुकल्यांत आनी तीन त्या वाटेक त्या राजाक पावची नात म्हणटा जेजू आयच्या सुवातेंत कित्याक म्हणलें जेजून कित्याक म्हळ्यार जुदेवांच्या त्या धर्मांत जुदेवांच्या समाजेंत थंयसर थोडे जुदेव प्रत्येक रितीन फारिजेव शास्त्री साधुसव थंयसरल्या पंगडाचे चिंताले आपूण जुदेवा पैकी श्रेष्ठ वर्गाचे देखून सर्गीचें राज आमचे कट्टिट्टा बुत्ती बांदून दवरलेली बुती ही कोणेय काडूंक जायना सर्गीचें राज आमचेंत तें सामारित्या घरांक वचना तें खानान घरांक वचना कळ्ळें गी तें दुसऱ्या कोणाक जंतिलांक वचना तें जुदेवांक मात्र तेंय जुदेवाच्या प्रसिद्ध असलेल्या फरिजेवांक शास्त्रांक फरिजेवांक सीमित केल्लें सर्गीचें राज्य देखून आमी विशाल दरवट्यांतल्यान भितर सरल्यारय आमकां सर्गीचें राज मात्र बांदून दवरली बुती म्हणून तांणी चिंतलें तांणी ससारायन काण गेलें सर्गीचें राज ससारायन काण गेलें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो खंयची वस्त आमी ससारायन काण गेली जाल्यार तित आमकां मारेक पडटा मारेकार पडटा की ना ससारायन आमचे मोबायल आमी यूज केले जाल्यार तेंत मोबायल आमकां मारेकार पडटा ससारायन पतीक यूज केलो जाल्यार ससारायन पतीनेक यूज केलें जाल्यार ससारायन भुरग्यांक आमी वापरलें जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तेंत आमकां पाटी मारता म्हणल्यार आमी विसरूंक नजो देखून हांगासर शास्त्रींनी फरिजेवांनी सदुसेवांनी सर्गीचें राज ससारायन घेतलें कशें चलताय कशें टेक इट फॉर ग्रांटेड म्हणटा पळय तशें टूक इट फॉर ग्रांटेड केलें तांणी अशें जाल्ल्यान पळया तांच्या हातांत थंय सुकलें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी कोणाक फोव जालें जंतिलांक फोव जालें कानानगारांक फोव जालें कानानगारांक फोव जालें सामारिताच्यांक फोव जालें कोणाक न्हय फोव न्हय आसलेलें तांकां फोव जालें हें सर्गीचें राज्य देखून जेजू म्हणटा कोण भितर सरूंक अपेक्षीताले ते भितर सरचे नात कित्याक म्हळ्यार तांणी अशी वाट सांडल्या अशी दरवटो सांडला कश्टांची जिवीत सांडला आनी खा पिये गम्मत मार मजा कर असलें जिवीत धरलां आनी सर्गीची वाट सांडल्या असल्यांक तें फावो जायना देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो संवसारी जिवितांत समकतना कश्ट वावंट काडूंक आसा अशी दरवटो आमी धरूंक आसा अशी दरवटो आमी धरूंक आसा थोडे फावटी आमी मोठाय चडटा फॅट वाडटा शुगर चडटा BP चडटा जाल्यार आमी कितें करता डायट करता वॉक करता एक्सरसायज करता जिम्माक येता कांवचें उणें करता कश्ट काडटा न्ही गे असो परिणाम जावन आमकां भलायकी मेळटा फाटीं भलायकी मेळटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कश्ट काडना जाल्यार भलायकी मेळना खावन येदो मोठो जावन मागीर लास्ट शुगर BP सोडून डुम्म जाशी जाल्यार कितें फायदो हां तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो शिकपान ती तूं कश्ट काडनाय सदां न्ही तूं शिकनाय होमवर्क करिनाय हां परिक्षा येताना मात बूक उक्ते करताय जाल्यार बरें मार्क्स काडूंक साध्य आसा ग्रावंडाकच देवनाय खेळोंकूच वचनाय बॉलूच हातांत धरिनाय आनी वॉलीबॉलांत फस्ट मेळचे म्हळ्यार जाताय क्रिकेटांत 6 मारी म्हळ्यार जाताय जायना देखून हरी एका फिल्डांत हरी एका क्षेत्रांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो
कष्ट वावंट काडी जाय घरांती कुटुंबांती कष्ट वावंट काडी जाय अशीर वाट धरी जाय अशीर कश्टांची वाट धरी जाय आनी ससाऱ्याची वाट साडी जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तवळ मात्र ह्या संवसारांत आमी जैत तेवून जावंक शकता मात्र न्ही सर्गेचें राज आपणावंक शकता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता ह्या उतरा खालची सोमी आमकां आदार दिवं दी जाणवाय दिवं दी गिन्यान दिवं दी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बरोवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. उबी रावया तरी एका देवात आसलो आमचो बाबार तुसारया सगळीं सांगाता एकाच देवाक सतमानता सर्पद्वेदार बाप तो सर्गानी प्रितमिसो दिसत्या ना दिसत्या सर्वस्व रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ता सतमानता देवा सगळो स्फूर्तो स्वर काळादी बापातां जल्मला ताका देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपसरलो करो देव तो देवातावन जल्मला ताका रुसूंक ना बापाच्या सई बासो ताचे वरवीं सर्वस्व केल्यात आम्हा मनशा बसोत आनी आमच्या सोडवण्या बसोत सर्गात नावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकारमयाची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो आमारी सालो आनी आमच्या पासून पॉन्स पिला काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांची मुर्सिबी करूं वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापानी पुता तो निमसला बापानी पुता बराबर ताका समसर को नमस्कार आनी महिमा भवो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले सभेक सतमानता पत्क्याच्या भक्षण्या खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वास रावता आमीन. ह्या विश्वासान भवर्तान आनी मोगान आमची मागणी आमची गरजो आमची आशा त्री देवाच्या पांयांतळा आमी समर्पिया. बापा पवित्र सभेच्या वडिलांक आनी मुखेल्यांक क्रिस्ताक खरी साक्ष जावंक दिवंक आयतींग कर. त्यागाचे आनी सॅक्रिफिसाचे जिणये मुखांत जेजूच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणाक तांणी उत्तीम साक्ष जावन जियोंक पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांचो अधिकार लोकां थंय एकवट माया मोग बांदून हाडूंक दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक आदार दिवंक आनी देशाचे अभिवृद्धी खातीर वावरूंक आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. परगांवांत आनी विविध जाग्यांनी कुटुंबाचे अभिवृद्धी खातीर वावुरच्या तशेंच कृशी आनी हेर वावर करच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक राख आनी सांबाळ आनी तांच्या वावराचेर तुजें बेसांव घाल म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या घरांनी आस्पत्र्यांनी आनी आसऱ्यांनी आसच्या पिडेस्त आनी प्रायवंतांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची पिडा शिडा आनी एकसरपण तेरासाण सोसूंक गरज अशी सगत लाभय आनी तांची सेवा करूंक बरें मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी कश्टा विणे जिवीत ना म्हणून समजून बरें शिकप जोडोवन आनी बऱ्या फुडाराच्या वाटेन चमकूंक कृपा आनी मार्गदर्शन फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे फिरगज गवळे परिशद सवे फिरगजींतल्या सर संघ संस्थांनी मेळून फिरगजीच्या सर वाड्या आनी कार्यांनी भाग घेवन फिरगज आयोगा सवे एक क्रियाळ फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एकडी बोरदोळे दंपिया आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. जे कोणा मागतान बसिला तांच्या खातीर मागया. आज आलता भुरगीं तांचो दीस आचरण करतात. शिक्षकाचो दीस आचरण करतात. प्रतिभा पुरस्कार कार्य आशा करतात. हे सर देण्यावंत भुरग्यां खातीर सर्वां खातीर आमी मागया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा तुजे मुखार उसारलेली आमची मागणी दयेन तुका आमी भेटोवन दिता. तुजे उदंड देन आनी काकुळतेन आमची मागणी मानून घे. संवसारी जिविताच्या पैनार आमी आसा तुज्या पुताची शिकोवण खरेपणी मानून घेवन त्या शिकोवणे खाल आमची जिवीत रुता करूंक कश्टा वावटी मदें अशे दरवट्यांतल्यान समकोन सर्गीचें राज जोडची बरीं कामां करूंक आदार आनी कृपा दी म्हूण मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
आमचे ओपून दिता आज तुका देणे उण्या वायनाचे भेटयता बाबा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां सुका सर्वेस्परा देण्या दातारा दयेव पुण्ये आमकां सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां सुका सर्वेस्परा देण्या दातारा दयेव पुण्ये आमकां देणे उण्या वायनाचे भेटयता बाबा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका सर्वेस्परा दया सागोरा भेटयता वर्गां तुका सर्वेस्परा दैवीक आगोरा क्रिस्ता थंय एकठांय आमकां सर्वेस्परा दया सागोरा भेटयता वर्गां तुका सर्वेस्परा दैवीक आगोरा क्रिस्ता थंय एकठांय आमकां देणे उण्या वायनाचे भेटयता बाबा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सत्पदवेदा देवप्पा मानतात असलें जावं म्हण मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्य पवित्रसेवेच्या लाभाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा एकच बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परजा तुवें करून घेतली दयाळपणी तुज्या पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसों तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया भय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व कडेनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो इतले कनवळ्यान तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय जे जेजू सवें तुका मानताले तेंच आमचेय सवें तुका मानवंक पातक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जिवंक तुवें ताका पाटयलोय आदावन तुजी आज्ञा मोडली
आणि अशें तुज्या कुरपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. आमी दिंबिगल्या भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता भाव भयणीनो उंडो आनी वायन आसलें जेजूचे मांस आनी रगत जावन बदलची पवित्रत्म्याची भोव पवित्र घडी. हे घडये कितेंय मागल्यार खंडीत आमी घेता. ह्या संवसारांत कस्त वावंटीची वाट धरूंक ती जाणवाय ती कृपा ती सकत आमी मागी. बापा करूस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या जिविताची सर तुज्या पवित्रात्म्यांत धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पोवची. ते स्प्री जेवण जात आसतना काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यांनी सस्नीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुठ परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनः जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वच्ची बी तसो उंडो आनी सोडोवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेस उडास कर. लिओ आमचो पापा पीटर पॉल आमची गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां तुजे इस्तगादी दंतलेल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाच्या माये संगती तिसपती भाग्यवान सुजे भाग्यवान धर्मदत्ता आनी सर्व घडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताई पवित्रत्म्याच्या एकपणान
सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुंदराची आजच्या मतीन दवरना संवसारी जिवितांत कश्टाची वाट संपूंक देवाचो आदार जाणवाय गिन्यान मागून कृपा मागून सुमयान शिकलेल्या मागणे हात बार सांगात मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येऊ, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रासा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमची ताव तशी आमची पदकां बगोस नेमकां ताळ्ळे पडोवं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनी वरांतले पिडेशडेंतले आमकां निवार. ते करुणेची वितान समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून राजेजू क्रिस्ताचे येणे बुरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेने सर्व पदकांत सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तूं जेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. समयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकृत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. पळया इजवून आसा जिवंत देवाची शेळी. आम्हा समेस तांच्या मोगान बरोवन मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली. कश्टांची वाट ह्या संवसारांत समकल्ली. कश्ट कडून मरण मरण जैते वोन जाल्ली. संवसारी जिवितांत आमी कश्टांची वाट धरूंक अशी दरवटांतल्यान भितर सरूंक सस्तांचे जिवी सोडूंक जैते वोन जावंक आपोवणी दिता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुणरगत म्हाका ससनाच्या जिवितांत सांबाळूं. आमेन. म्हगेल भाव भयणीनो, कुमगार आमी जिबेर सेवसो.
काळजान प्रकाश स्वागत जिवितात काळोख निवराय दैविक शक्तीन मागय कर्जंत येयल्ल्या सुमया जेजूक आमी अर्गां दिवया. फाटल्या हप्त्यान ताणें केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. क्रिस्तांवांवटी मदें दृढ रावन समकोंकू आदार दिल्ल्या खातीर अर्गां दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका आराधन तुका सुमया जेजू, आराधन तुका अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सर्वाईटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले निवारलेल्याक अर्गां तुका सुम्याची कुडियत्म्याची बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुम्याची सरापायांतले मरणादी पिड्यांतले आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका आमच्या कस्तावांवटींत आमकां सांगात दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुम्याची आयसो दीस पळोवचें भाग फोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका एमिसाचें बलिदान भेटोवचें भाग फोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुज्या उतराद्वारे आमची काळजां मनां आयतीं केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुम्याची तुज्या पवित्र खणान एवकरिस्तीक जेवणांत आमचें पोशण जाल्ल्या खातीर अर्गां तुका तरातरांच्या मनशां मुखांत आमकां आदार आनी कुमोग दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर अर्गां तुका अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजान, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू काळजान. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या भोवमोगाळ बापा, तुवें काकुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें संवचाक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. बसया. आदले तरेची काणीक
समेस्तांक काळजांत देव बरें करूं. उबी रावया सोम्याच्या आशिर्वादां घेवंक आयती जावया. तकली बघून सोम्याचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. दुसरे मीस 10 वरार आसतले. नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका ओळख तुका असून करता तुका माया मा सर्वची माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तूं मागणी आमची दिसता पळतीची. नमो नमो मोरये मोगाळ तुमचे शेकाये मान तुका ओळख तुका असून गायता तुका. भक्तीन मिसान वांटयली जाल्यार तुमकां समेस्तांक अभिनंदन आनी देव बरें करूं. माध्यम मुखांत मिसाचें बलिदान भेटयतल्या हर एका भक्तिकांक काळजांतून अभिनंदन देव बरें करूं. आमी तुमचे खातीर मागता तुमी आमचे खातीर मागा विनंती करता. पर समेस्तांक देव बरें करूं. मोगाळ पुता सोवे ओंकार मोरे आशीर्वाद देवांका. नमान बाळक जेजू आशीर्वाद दिया. रोजारी साहेबिनी आम्हा पासत सगळी सांगता बघेवन कृष्णाचे कृपे विरामका आमचे देवा आमच्या अनुस्मरणांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समेस्तांक देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. हॅव ए गुड डे.